आमच्या वार्षिक फेस्ताच्या संभ्रमांत आमी आसा. म्हजो उडास 4 वर्सां फाटीं वेता. ह्या फिरगजेच्या मुखेल्यांनी ह्या फिरगजे विशयान माहिती दिवची एक डॉक्युमेंटरी काडिल्ली 4 वर्सां आदीं. सांता क्रूज ते बेद्रेम म्हणजे बेद्रियांचो भाग्यवंत कुरीस. आनी ह्या डॉक्युमेंटरीक ह्या साक्ष्यचित्राक 2 भासांनी कन्नड आनी इंग्लीश भाशेंत ताळो हांवें दिल्लो. मागीर हांव विसरलो. पूण थोड्या म्हयन्या आदीं मनादी बाब ग्रेगरीन आमच्या फेस्ताक तुवें ये जय मीस बेटे जय शर्माव सांगिचें म्हणटना परत्यान हांवें डॉक्युमेंटरी पळयली 2 भाशेची. आनी डॉक्युमेंटरी पळयल्या उपरांत तें पळोवन आज आयलां नियाळ दिवंक. ताच्या पयलें एक 2-3 संगती हांव तुमकां सांगूंक आशेतां. व्हडा अभिमानाच्यो गजाल्यो त्यो. उडास आसूंदी आमी एका चारित्रीक जाग्यार आसा. इट्स अ हिस्टॉरिकल प्लेस. हें बांदप 160 वर्सां जावंक पुरो. पूण हांगा बावाट 300 वर्सां की चड वर्सां जावन हांगासर आसा. दुसरें, आमी एका पवित्र थळार पवित्र मीस भेटोवन आसा. अभिमान बघाचे आमकां. तिसरें, आमी पवित्र कुर्साच्या सावळेंत आसा. चवथें, बावार्थाची पाळां गुंड रोंबल्या जाग्यार आसा. हांवें चिंतून सांगता, डॉक्युमेंटरी पळोवन व्हरून पळोवन सांगता. टिप्पूच्या काळार आमची इगर्ज उरल्यारी आमच्या फिरगजेच्या सबार मालगाड्यांनी दोगदोणी बोगुल्लो जागो हो. तांचे पैकी थोड्यांनी श्रीरंगपट्टणांत पाटी येवन बरवशान हो जागो प्रतिश्ठापन कर नवीकरण कर आमकां बरवसो दिल्लो जागो हो. आनी निमाणें पॉयंट, हांगासर आमचे पुर्वज खुर्सा तावन कुरोवा कुशीन समकाल्लो जागो हो. तुमकां अभिमान भोगनाय? डोंट यू फील हॅपी अबाउट इट? डोंट यू फील प्राऊड अबाउट इट? म्हाका अभिमान भोगता. आनी ह्या जाग्यार हांव नियाळ दिता आसतना एक रितीचें रोमांचन म्हणटा पळय, बावाट तसो दिवो पेटता आनी बरवशाची किरणां दिसतात. तुमकां हो दैवीक अनुभव जाला म्हण हांव चिंता. आनी आज ह्या जाग्यार म्हज्या याजक बाबा सांगता हांगा हांव प्रसंग दिता आसतना एक विशिश्ट अनुभव जाल्लो म्हाका हांव तुमच्या लागीं वांटून घेते आसा. तर आयच्या फेस्ताक आमी अशें नांव दिया, हें फेस्त आमच्या बावार्थाचें आचरण. हें फेस्त बरवशाचें आचरण, उपकारी काळजामनाचें आचरण, कुर्सात हांव कुरोवाक समकोवच्या बरवशाच्या यात्रिकाचें आचरण. 3 संगती आज आमी फेस्ता वेळार नियाळ करया. इल्लोसो वेळ तेणें जाल्यार म्हाका माफ करा. फाटीं पळोवया, उपकार नियाळया आनी अर्गां दिवया. मुखार पळोवया बरवशान, फुडें पळोवया आनी देवाचेर विश्वास दवरया. बोवारी पळोवया आनी आमच्या दुबळ्या धाकट्यांतय जेजूक पळोवन तांची सेवा करया. आतां हांव नियाळाक येता. कोंकण कोगुळ विलफिरेमी बस, जाची पदां हांव जायते फावटी उल्लेख करता, एक पद अशें बरयता, आमी पयशिले पळयणारी आयल्या ह्या संवसारी 4 दीस पयाण करून ह्या जिविताच्या रस्त्यारी निमाण्या दिसा हें पळयन रावता त्या अकरेच्या बंदरारी. उद्देशपूर्वक हांवें ह्या गिताचो उडास केलो. आमी क्रिस्त जयंती 20-25 जुबले वर्सांत आसा. आनी ह्या सामान्य जुबले वर्सा विशय होच आमी पळयणारी बरवशाचे पळयणारी बरवशाचे यात्रीक पिलग्रिम्स ऑफ होप. ह्या जुबले वर्साचें लांछन पळया. खंय हांगासर आसूंक बरो लांछन खंय म्हणे आसा पळया. आनी ह्या लांछनांत सकट विवर आसा. अ पिक्चर इज वर्थ 1000 वर्ड्स म्हणटात. हांव तुमकां विवरून सांगता. तातूंत 4 रंग आसात, 4 व्यक्ती आसात. तशें म्हळ्यार संवसाराचो सगळो लोक आयलो, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साऊथ. बोट शेपीर ते रावल्यात. म्हणजे जिवीत ह्या संवसार म्हणल्यार दर्यांत एक बोट आसल्या बरी. ते सौग व्यक्ती ते पिंतूर खंय आसा पळया तुमी. एकामेका आरोवन धरलां तांणी. तशें म्हळ्यार आमकां सगळ्यांची गरज आसा. आमी एक समुदाय, आमी कुद्र्यार जियेनाव, आमी इंडिविज्युअल जावंक साध्य ना. थंयसर लारां आसात पळया. तशें म्हळ्यार कश्ट दगदणी पंत आव्हानां आसात. आनी मुखल्या व्यक्तीन खुर्साक वेंगलां. तशें म्हळ्यार कुरीस आमचो बरवसो, थारो आनी साल्वासांव. जेजू क्रिस्त आमचें अँकर, नंगर म्हणटा आमी. देखून आयचो विशय खुर्सात हांव कुरोवाक आमी बरवशाचे यात्रेक. वी आर पिलग्रिम्स ऑफ होप, नॉट होपलेस पिलग्रिम्स. ताका फरक आसा.
आयची तिनूय वाचपाक तुमकां आपोवन व्हरता, मागीर आमच्या जिविताक आमी एप्लाय करया. तिनूय वाचपाक निराश जाल्ल्यांक बरवशान भरतात. चॅलेंजीस पंथावन येताना कंगाल जायनाका, चंचल जायनाका. आमी कंतार म्हणटा न्ही, कंगाल जायनाका, चंचल जायनाका. हांव तुज्या संगता आसां, सदांच तुज्या संगत आसा, बरवस दवर. ही बरवशाची उतरां. पयलें वाचप सांगता, धैर्यान भरचें वाचप, जें कितें इसाया प्रवादी इस्रायलाक सांगता तें आमकां सांगता. डोंट वरी, बी हॅपी. भियेनाका, निराश जायनाका. हांवें तुका आकारला. हांवें कंतार घडले आसा, हो संवसार सांडितरी हाताच्या ताळवेर तुजें नांव लिखलां. आवयच्या गर्भांत आसच्या पयलींच हांव तुका जाणा. तूं म्हजोच, तूं म्हजेंच. तूं उदकांतल्यान बेशी बुडचो नाय, उज्यांतल्यान बेशी लासचो नाय. होप, बरवस. दुसरें वाचप सांगता, सांपावलोची उतरां ह्या जुबले वर्साचें ध्येय वाक्य. भोवशा तुमी खारकोळ हातूर गेल्यार फाटल्या 5 दिसांनी थंय हातुरांत वचचो विशय आसलो. तुमकां कांय आयकून पुरो जाला कोण ना हो विशय. बरवसो आमकां निराश करिना. जेवण नासतना 3 म्हयने वाशेत खंय, उदक नासतना 3 दीस वाशेत खंय, वारें नासतना 3 मिनटां वाशेत खंय, बरवसो नासतना 3 सेकंदाय वाचूंक जायना म्हणटा एकलो जाणटो. आयच्या वांजेलाक तुमकां आपोवन व्हरता थंयसर आपोस्तलांची एक होपलेस सिट्युएशन, निराशी. होप तांच्या सांगाता बोट दोनीर आसा. होप म्हळ्यार जेजू. तो आसूनय निराशेची परिस्थिती देखून जेजू म्हणटा, संवसार म्हणल्यार दर्यांत पयण करतना सलवणी पिडा येता आसतना मुजेर दिश्ट घाला. हांव तुमकां शाबितायेन बंदराक व्हरून पायतां. तुमी चिंतूंक पुरो पापसाहेबान हो विशय कित्याक विसला बरवशाची यात्रिका. हांव तुमकां इल्लो विवर दिवंक प्रयत्न करता. पापा फ्रांसिसान कित्याक विसला म्हळ्यार 2025 वर्सां आदीं जेजू ह्या संवसार येता आसतना असलेंच एक होपलेस सिट्युएशन आसलें. ती परिस्थिती कसली म्हळ्यार ती आतां आमच्या समाजान उठोवन दिसता. हांव तुमकां एक सादारण आयच्या परिस्थितीक तुमकां आपोवन व्हरता. राजकीय परिस्थिती कशी आसा, अल्पसंख्याकाची परिस्थिती कशी आसा तें तुमकां सांगता. बरें आयकोवया. जेजू येता आसतना राजकीय आनी धार्मीक मुखेल्यांनी दुबळ्यांक शोशण केलें. समाजांत बहिश्कार जाल्ले आसले, कास्ट सिस्टम आसलें. समर्थीचें व्यापारीकरण जालें, कमर्शियलायझेशन ऑफ द रिलिजन. ताणें देवळांत सगळ्यांक धांवडायलें. म्हज्या बापाचें घर तुमी सोरांचें बुयार केलां म्हूण धांवडायलें. धार्मीक मुखेल्याचें कपटपण आसलें थंयसर. ते गुवळीने बोलपे आसले. स्त्रियांचें शोशण जातालें, टॅक्स, वोजी, नियमां. आनी जेजू सांगता सर्वंतार जालो. ताचें मॅनिफेस्टो तेंच देवान म्हाका अभिषेक केला दुर्बळ्यांक बरी कुबार दिवंक. 20-25 years उपरांत द वर्ल्ड स्टील स्टँड्स इन नीड ऑफ लिबरेशन. अजुनय सुटकेक राखून आसा संवसार. हांव तुमकां वास्तविकताक आपोवन व्हरता. आज पापसाहेबान कित्याक विसला म्हळ्यार सांगता हो विशय. संवसारार झुजाची काळी मोडां दिसून येतात. रशिया आनी युक्रेना मदें मात न्ही, इस्रायल आनी पालेस्तिना मात न्ही. आयडियोलॉजीचें झूज जाते आसा. फॅसिझम, कॅपिटलिझम, कम्युनिझम, सोशलिझम हें आयडियोलॉजीचें झूज जावन आसा. कोमुवाद बळवंत जावन येत्या. आमच्या ल्हान ल्हान भुरग्यांच्या मोतींत द्वेशाचें बीं उमत्यात. मुस्लीम पाड, क्रिस्तांव पाड बीं उमत्यात. एकाच मांकार एका तेंपार हिंदू, मुस्लीम आनी क्रिस्तांवांची भुरगीं सांगाता बसून फ्रेंड्स जाल्लीं. आज दुस्मानकाय कणगाले आमच्या राजकारण्यांनी. जातीच्या नांवार, धर्माच्या नांवार विभाजन जाते आसा. संविधान बदलूंचे प्रयत्न चलत्या. गांधीजीक जिवेशी मारल्या, हिटलराचें जिवेशी मारिल्ल्याची आनी हिटलराचीं तत्वां दिसून येत्यात. इंग्लीश भाशेचे 3 T's मिस जाल्यात आज. ट्रस्ट, ट्रूथ अँड टॉलरन्स. आज मारचे बरो फटीत. न्यूजार खंयचे येता सत म्हणलें पातयूंक जायना. विश्वास ना आनी टॉलरन्स ना. पवित्र सभेन स्कांदल आसा, घोटाळो आसात. केरळा गेल्यार थंयसर झगड पडटात इगर्जे भितर. हांव तुमकां सकट विवर दिवंक वचना. स्ट्रेस, वत्तड, डिप्रेशन आनी सुसायड ही आनी एक पिडा. वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन सांगता येदोळ पर्यंत भारत डायबिटीसाचें कॅपिटल आसलें खंय, राजधानी. आनी थोड्या वर्सांनी भारत सुसायड कॅपिटल जाता. हे म्हजी स्टेटमेंट न्ही, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन. देखून एकलो जाणटो सांगता 17वें शतमान खंय ज्ञानोदय शतमान खंय, 18वें शतमान खंय राजावाचें शतमान खंय विज्ञानी तत्वज्ञानी रायले, 19वें शतमान खंय प्रोग्रेस प्रगतीचें शतमान, क्रांती, हसिरू क्रांती, इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन, 20वें शतमान खंय तांत्रिकतेचें टेक्नॉलॉजिकल रेव्होल्युशन, आनी 21वें शतमान जातूं तूं आनी हांव जियेते आसा, हांव फाट बगचें नाका तुमकां, पिश्यांचें शतमान खंय, मानसीक पिडेस्तांचें शतमान खंय, डिप्रेशन, स्ट्रेस आनी होपलेसनेस. देखून
जुबलेवाचो विशय आमकां दिला बरवसो निराशे करना. फेलियर इज नॉट द एंड ऑफ द रोड, इज ओनली अ बेंड ऑफ द रोड. सोलवणी आमची अखेर न्ही. हाका पूरक जावन आज हांवें विशय वेंचला खुर्सातावन कुरोवाक आमी बरवशाची यात्रिकां. आज 3 शब्द तुमी उडास दवरल्यार पुरो. खुरीस, कुरोव आनी बरवसो. आमच्या काळाचे कुरीस खंयचे म्हणल्यार तुमकां सांगता. भुरग्यांकी कुरीसात, तरणाट्यांकी कुरीसात, कुटुंबाच्यांकी कुरीसात. पयलें स्ट्रेस, वत्तड. सर्व जाग्यांनी वत्तड. शिकपा शेतांत, वावरा शेतांत, लग्ना बेसांत, कुटुंबांत अनितीचो स्पर्धो आनी अस्वाभावीक स्वप्नां, अनएथिकल कॉम्पिटिशन अँड अनरियलिस्टीक ड्रीम्स. आतां भुरग्यांक सांगता आवय बापायन बरें आयका. भुरग्यांक आवय बापाचें वत्तड. भुरग्यांक फर्स्ट म्हणून सांगचें नांव वाडीचें रे पुता, सेकंड कोणें येवचें, थर्ड कोणें येवचें. आनी जीं स्वप्नां म्हाका धाकटेर जावंक जाय आसलें, म्हाका नर्स जावंक जाय आसलें, म्हाका जावना देखून हांवें भुरग्यांक वत्तड घालचें तूं जा, हांव जावना. तें जाता. ताचें पॅशन कितें ताका करूंक सोडा. तुमी 3 इडियट्स फिल्म पळयलें मू. तातूंत एक वायल्ड लायफ फोटोग्राफर आसा, तो इंजिनियरिंगाक गेल्लो, तें सोडून आयलो. कितें पॅशन तें करूंक सोडा, वत्तड घाल नाकात. तशेंच टिचरींचें वत्तड, पियर ग्रुप सांगात्याचें वत्तड. टिचरीचें वत्तड घालूंक तें आमच्या इस्कॉलाक नांव हाडिचें, CETन रँक हाडिचें. नांव हाडल्यार आमकां इल्लें मार्केटींग बरें जाता, एडमिशन सरतात. भुरगीं मेशीन न्ही, भुरगीं मेशीन न्ही, मनीस. उपरांत कामाच्या जाग्यार वत्तड तुमकां सांगता. रन अँड रन, टॉप पोजिशन, पयशे एकच मानदंडा. आदल्या हप्त्यांत हांव एका चलयेक भेटलो, मुंबयच्या आमच्या फिरगजीची, 26 इयर्स, एका कंपनींत वायस प्रेसिडेंट. तुमी जाणा सांबाळ तिजो 1.5 लाख. पूण ती म्हणटा हांगासर हायर ऑर फायर, परफॉर्म ऑर पेरीश, अपडेट ऑर आउटडेटेड, एक्झिस्ट ऑर एक्सटिंक्ट. शिकाचे, PhD करीचे. सॅक्रिफायस, कुटुंबाचें जिवीत, फ्रेंड्स नात, स्ट्रेस सुरू जाता. स्पर्धो, न्हीद ना, देव ना, समाज ना, संबंध ना, एकसुरपण. आनी एकसुरपण आयल्यार कारें करता तुमी जाणा, ड्रग्स, पार्टी. बेंगलुरांत आनी पळया पुरा पब्स, पार्टी टू ईज द स्ट्रेस. आनी हे खंय व्हरून पावता म्हळ्यार आमच्या काजाराच्या जिवितांतलें परवर्शन. हांव तुमकां सांगता. आतां लिव्ह इन रिलेशनशीप, पार्टनर नाका म्हाका, सांगाता रावचें कितून तें रावता सर. मल्टिपल पार्टनर्स आनी LGBT तुमी जाणात. पयलें देवान काजार केलें आदाम आनी एवे मदें, ॲडम आनी मॅडम आहलें. आतां ॲडम आनी ॲडम आनी मॅडम आनी मॅडम. हांव कितें सांगता तुमकां समजता, धाकट्या भुरग्यांक समजोवचें ना. सर डुबी भरून सांगना. डिंग्स म्हणटात, डबल इन्कम, नो किड्स, भुरगीं नाकात. अविश्वासपण, ग्लॅमरस काजार, ग्रामर ना ताका, ग्लॅमरस काजार, उठा उठ वेगळो आसात. आतां काजारच नाका म्हणच्यात कित्याक चेरके शिकनात म्हणटात. आनी कोणा लागीं इंटर रिलिजियस काजारां. कामानांत, कामानांत देखून मायग्रेशन आनी एक प्रॉब्लेम आमचें. हें आमी उगडास दवरया. मायग्रेशन थंय परगांवां वेतात, थंयची संस्कृती माय गांव, माय भास आनी मायक विसरातात. गांवांत आसात मलगडी मात जाता, देखून आमचें पॉप्युलेशन देंवोन आयलां. आतां घरांनी सडावती गरजेनी पळया तुमी मलगडी मात, भुरगीं पुरा परगांवां गेला. हांव दूर सांगता तांकां मायग्रेशन कित्याक आमच्या गांवांत कामानात. हांव तुमकां कुटुंबाचें वातावरण सांगता. थंयसर एकामेका वेळ ना, संवाद ना, मागणें ना, थिदवण ना, मार्गदर्शन ना. तुमी म्हणटात कोणा पाद्र्या पुरो नेगेटीव ना, नेगेटीव न्ही, बरेंपण आसा. हांव तुमकां सांगता तुमी भुरग्यांक तुमच्या मस्त डेलिकेट करून दवरलां. डेलिकेट म्हळ्यार टच मी नॉट, एक गोंबेबरी करून दवरलां. इल्लें कश्टाचें काम हांगा हॉस्पिटलांनी करतात, कोण ना ते सिटींत आनी मात तशें कांय करूंक गोतूना. एक आयदान वस्तू घाले, वस्तूर दिवंक गोतूना, प्लेट दिवंक गोतूना, पुरा एक बेबी डॉल बरी करून दवरलां. वेळ ना म्हळ्यार हांव तुमकां ल्हान घडी सांगता. एक बापूय, एक मॅनेजर आसलो. सकाळीं भुरग्यान उठच्या पयलीं ताणें कामां वयचें, राती भुरगो न्हिदता, मागीर येवचें घरा. देखून हांव बापायला विचारता, पूत पापा तुका कितलो सांबाळ, एका वराक पर आवर कितलो सांबाळ? काल्याक रे न्ही म्हाका सांग. 4000 म्हणालो बापाय. मागीर म्हणालो पूत पप्पा म्हाका 2000 रीण दिताय गे. काल्याक रे? रागेलो बापाय. रिणी सर नाका वच. पूत गेलो वयर रुमाक गेलो जाल्यार बापायक मागीर बेजार जालें, देखून वयर गेलो बापायक. काल्याक रे पुता तुका 2000 रीण कित्याक? तो म्हणालो पप्पा म्हजे पॉकेट मनी 2000 म्हजे लागीं आसात. तूं म्हाका 2000 दिशी जाल्यार 4000 जाता. हांव तुका 4000 दिता, म्हाका 1 वर दिताय गे. तुजें 1 वर दिताय गे. टायम, गिव टायम. तूं वेळ दिना जाल्यार तो सोदून भायर वेता. ताका वायट इश्ट मेळटात. सामाजीक माध्यमां, सूख माहेत, रातारात ग्रेस्तायचे, 2020 कल्चर, फास्ट फूड कल्चर, आड वांटो धरता, सायबर फ्रॉड, PUBG, डार्क वेब, ड्रग सप्लाय, एडिक्शन, अनैतीक कामां. कित्याक तुवें वेळ दिवं नाय, तो भायर गेलो, भायर इश्टाक जालें.
तिसरो कुरीस हांव युवा जाणां सांगता, नास्तीक म्हणसो आमच्या युवा जण म्हणणी जारालतरान सांगता, आय डोंट नीड गॉड, आय कॅन मॅनेज माय लायफ म्हणलें चिंता बसा. इगो, हेड स्ट्रॉंग. कोण मागतात पळय इगर्जेच्या मुखल्या बांकार युवा जण म्हणटात एक जाल्यार हांकां प्रयोजन ना, बावट काय ना म्हणटा. पापा जुवां पावल सांगता, बावटतांनी राजांव म्हळ्यार सुकण्याचे 2 पाकाटे आसले बरी, आनी सुकण्याक 2 पाकाटे जायचे शेवटाक पावोंक. जशेंच आमकां आमच्या शेवटाक पावोंक 2 जायचे. आतांचे युवा जण पळया, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साचे युवा जण आमचे, चॅट GPT, रोबोटीक युगाचे, रोबोटीक टिचरांत, रोबोटीक आवयो येतात कोण आनी बापा येता कोण, रोबोटीक पाद्र्या बी आयल्यात शर्माव सांगूंक आनी कुमसार आयकूंक. थोड्यांक बारीक खुशी जाली, तांच्या गेल्यार कांय पेनन्स वा प्राचीत मेळना म्हण. देखून उडास दवरया, वी हॅव टू सरेंडर टू द वील ऑफ गॉड. आतां कुरो वापावची वाट सांगता. कुरीस हांवें सांगलें कुरो वापावची. माय बाबानो भुरग्यांक वेळ दिया, दिमेर पडोन मागोवंक शिकया, मनशापण शिकया, सेन्सिटिव्हिटी शिकया. आनी एक सांगता, ऑब्जर्व करा तुमच्या भुरग्यांक. तो उलयना जाल्यार, रुमांतल्यान भायर येना जाल्यार, न्हीद आना जाल्यार, जेविना जाल्यार कांय प्रॉब्लेम आसा, कावन्सिलिंगा व्हरा, सायकॅट्रिस्टाचे व्हरा. तुमी कांयलो जेवचे नाका, स्टिग्मा आसा म्हूण. आनी भुरग्यांक हांव सांगता, पापा पावल सोवो बेस साहेब जावन आसलो मिलान, आनी मिलानचो बेस साहेब आसतना एका घरची भेट करूंक गेलो. मलगडी 80 वर्सांची स्त्री, घर भारी सोबिता, वस्तू आत. ताका पाप साहेबान बेस साहेब म्हळें, यू मस्ट बी क्वायट हॅपी इजंट इट, तूं खुशी आसाय कोणा न्ही म्हळ्यार वस्तू पळोवन सांगलें पाप साहेबान. ताका ती म्हणाली, साहेबानो पुरा वस्तू आसा खुशी दिसता, पूण ना, हांव हांगा एकसूरपणान मरता म्हणाली ती. म्हजी त्या भुरग्यांक म्हाका पळोवंक येनासतना 3 वर्सां जालीं, हांव एकसूरपणान मरता. पाप साहेब म्हणटा, गॅजेट्स, TV, मेशीन संतोष दिवंक शकना, सांगात, संवाद, संभाशण हें संतोष सांगता. देखून भुरग्यांक तुमी खंय आसल्यार तुमच्या आवय बापूय मोरच्या आदीं पुणी घरा येवन थोडो वेळ करची. मेल्ल्या उपरांत आनी बँड करचें घाल्याक, बेश्टें पुरसांव करचें घाल्याक, नाटक करचो नाका. ही वचणानो सलवणी आयिल्ल्या वेळार तुमी निराश जावचे न्ही, सुसायड करचें न्ही. अंत्य जालें म्हण हांव म्हजें एग्जाम्पल सांगता तुमकां. हांव गेल्लें एक सांगता. एका 3 वर्सां आदीं म्हज्या जिवितांत व्हडलें अनुवार आयलें. हांवें देवाक सवाल केलें, कित्याक हांवें कसली चूक केल्या. देवान म्हळें, सवालां विचार नाका, म्हजें तुका येवजन आसा. सरेंडर, तूं समर्पण कर. हांवें समर्पण केल्ल्या वेळार म्हाका न्हीद पडली. कितलेशे जाणांक देवान आंज पडव्या टायपा रुपार म्हाका दांड म्हाका उखलना. देखून आज हांव वचून हें सांगता कित्याक म्हळ्यार देवान म्हाका बळिश्ट केलां. देखून सरेंडर केल्ल्या वेळार तरणाट्यानो जालें म्हूण अंतकरणांत फेलियर, तुमकां एग्जामांत फेलियर, बिझनेसांत फेलियर, दॅट इज नॉट दी एंड ऑफ द रोड. आनी मांड हांव येता, जुबलेवाचें वर्स राजी जावं, बोगसूंक आनी माफी करूंक, संबंद जिवाळ करूंक हें वर्स जावन आसा. खालतो जाव्या. आमकां मस्त पटी समस्या आसात. वाट सोडना, एकामेका उलयना. मागीर आतां घराघरांनी कुरीस व्हरचें जालां. एक सांगता, नीज इवकरिस्त सुरू जावन सो इगर्जेच्या गेटीच्या भायर, इगर्जे भितर न्ही. कित्याक थंय बऱ्या करण्या विण्या भावार्थ व्यर्थ म्हळ्यार आमी उडास दवरया. हांव अखेर करता, आमी कुर्सांत हांव कुरो वा कशें पावचें म्हणल्यार एक एग्जाम्पल तुमकां दिवं. मुंबयत रेल्वे स्टेशनार तुमी गेल्यात कोण ना, थंय तुमी ट्रेना भितर वचचें म्हणना, भायर येचें म्हणना, तुमकां लोटून घालतात, लोटून भायर घालतात. एका गर्देच्या ट्रेनीर एका कंपार्टमेंटात एका TCक एक पर्स मेळ्ळी. मस्त पयशे आहात, कोणाची म्हण सोदता तो. तातूंत कांय आयडेंटिटी कार्ड ना. देखून ताणें विचारलें, ही पर्स कोणाची गी म्हूण विचारलें. एकलो प्रायवन सादारण 70-75 वर्साचो, ती म्हजी म्हणालो. ताका TCन विचारलें, तुजी मनशाक प्रूफ घाल्या. प्रूफ सांगता म्हणलो, तातूंत जेजूची फोटो आहा म्हणालो. तो आसलो TC, जेजूची फोटो कोणें दवरया सायबा, तुवें घालें, तुजी म्हण कशें सांगचें. हांव सांगता, TC मामा म्हजी काणी सांगता म्हणालो. हांव 5 वर्सांचो आसतना म्हज्या माय बाबान ती म्हाका पर्स दिल्ली आनी तांची फोटो घाल्ली हांवें. हांव 15 वर्साचो आसतना सोबीत सुंदर हांव तो दिसलो, म्हजीच फोटो घाली हांवें. हांव 20 वर्सांचो आसतना एका चलयेच्या मोगार पडलो, त्या चलयेची फोटो घाली हांवें. आमी 25 वर्सां आमी खाजार जाले, हांव आमच्या दोगांची फोटो घाली. आमी 28 जाता आसतना आमकां चेरको भुरगो जल्मलो, ताची फोटो घाली हांवें. आनी आमी संतोश पावतेले. हांव वर्सां पाशार जालीं. म्हजी माय बाप सरलीं, म्हजी पत्नी सरली, म्हजो पूत काजार जावन उबोवन गेलो परगांवाक. आनी हांव एकसूरपणान डिप्रेस जावन कश्टांत आसतना, जीवघात करया म्हूण पडटा आसतना कोणीय एकलें म्हज्या इश्टान म्हळें, आरे वो एक बूक वाच. म्हाका बायबल दिलो ताणें. आनी बूक वाचता वाचता
थंय म्हाका एकलो इश्ट मेळ्ळो. तो म्हणटा कश्टांतल्यान न्हू वजन ववेतल्यान म्हजे सरचिने या जिवीत अंतिनी वादळ तुमचे थंड करता. आय एम द होप, होपलेस जायनाका. आनी हांवें वाचूंक सुरू केलें. तो म्हजो इश्ट जालो. ताची फोटो दवरली हांवें. तिसीक दोळ्यांतल्यान दुकान दिवंक सुरू जाली. तिसी म्हणलो आनी एक्सप्लेनेशन नाका ताची पर्स दिली. तिसी देंवलो आनी ताणें एक आंगडी वचून म्हळें म्हाका देवाची फोटो दी काल्याक म्हज्या पर्सान दवरच्याक. भाव भयणीनो, कश्ट आयल्या वेळार वादळ आयल्या वेळार तुमच्या जिवितांत जेजूची पर्स दवरा. तुमकां शाबीत तो पंदराक पायता. ही गीत हांव गायता. फादर वाल्ली मेंडोन्सान बरयलें. जिणयेच्या दोणीरी पैनाच्या वेळारी वाऱ्या वादळांनी रात म्हाका सोम्या पावय सरगारी. जिणयेच्या दोणीरी पैनाच्या वेळारी वाऱ्या वादळांनी रात म्हाका सोम्या पावय सरगारी. जिणयेच्या दोणीरी पैनाच्या वेळारी वाऱ्या वादळांनी रात म्हाका सोम्या पावय सरगारी. कुर्सातावन कुरोवाक आमी बरवशाची यात्रेका.